की there is corruption happening in various department. आनी आमी एज ऑपोजिशन सदांच हें मिशन टोटल कमिशन म्हणून म्हणटा. हें इव्हेंट मॅनेजमेंटाचें सरकार आज स्पोर्ट्स मिनिस्टरान सिद्ध केल्लें आसा, हें करप्शन चलता म्हणून. हो इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार हेका बारीक लोकांचें पडोंक ना. कालच्या दिसाक हे तुमी पळयलां आसतलें, कितलें करप्शन आमी एक्सपोज केलें and it is high time that these culprits have to be booked. कालच्या दिसाक आमचो एक इनोसंट लायनमॅन बाब लाडू पेडणेकर, तो इलेक्ट्रिशियन जावन तेजी डेथ जाली. पांच गायो इलेक्ट्रिशियन जावन मेले. हे डिपार्टमेंटाक फकत इव्हेंट करपाक जाय सरकारान. हांकां बारीक लोकांचे, एनवायरमेंटाचे तशेंच एनिमलाचे कसलेच रिस्पॉन्सिबिलिटी ना. सो ही हितून चेंजीस जाता की हो सरकार इनसेन्सिटीव आनी हे जे मिशन टोटल कमिशन हेजो एक प्रयत्न चल्ला, हो आमी डेफिनेटली विधानसभेत आनी एक्सपोज करतले. आयच्या दिसाक बजेटाचेर म्हगेली स्पीच आसतली. I will definitely expose this government on where they have failed.